टिचरांक जो आमी पगार दिता वो टिचरांक पगार दिता भुरग्याचे करियर घडोवपा खातीर ताका फक्त 10वी आनी 12वी पास करपाक न्ही म्हणून आयची समस्या जी क्रिएट जाल्ली आसा ती मुळात ती समस्या ही आसा सांगपाचो विषय एकाच खातीर आयच्या ह्या सुवाळ्यार म्हटलें की आमी म्हणटा की एखाद्याचें करियर घडोवपाक जाय आसा किंवा ह्युमन डेव्हलपमेंट ह्या विशयाचेर उलयता आसतना म्हाका सदांच सांगून दिसता की तांच्यांनी जबाबदारी घेवपाक जाय सगळ्या टिचरांनी जबाबदारी घेवप अत्यंत गरजेचें आसा बरेचशे फावटी पास जाले म्हणजे आमची जबाबदारी सोंपली हें म्हणटा ना ह्या फुडें तें चलचें ना तांच्यांनी जबाबदारी घेवची पडटली डेव्हलपमेंट म्हणटा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट म्हणटा आपण रस्ते आसतले लायट आसतली ऑफिसां आसतली हे आतां फायर ब्रिगेडचें ऑफिस बांदता सगळ्यांनी चालू जाला शाळा बांदप चालू आहा आतां म्हाका सांगतालो तो मल्टीप्लेक्स म्हणला म्हणजे सगळी गव्हर्मेंट ऑफिसाची बिल्डींग आमी म्हणून ती बांदपाची आसा ती अजून तर मातशी फाटी उरल्या ती बिल्डींग ऑलरेडी बांदपाची ती बिल्डींग बांदल्या उपरांत म्हाका दिसता दिवचलेंतलो ऑलमोस्ट 90% बस स्टँड दिवचले शहराच्या बाबतींत म्हणत जाल्यार दोनूच प्रोजेक्ट जे आसा ते उरल्या ते ह्या टॅन्युअरान म्हणजे ह्या 2 वर्साच्या कार्यकाळात दोनूय कामां जी आसा ती नेटान सुरू जातली बस स्टँडूय सुरू जातलो बिल्डिंग कॉम्प्लेक्स ऑडिटोरियम ऑफ द प्रोजेक्ट हांव प्रोजेक्ट जवळ सागर सिटीक पावलो आसा एक 2 म्हयन्यान आमी तेचे ऑडिशन घालतले भायर तेजें काम मार्गी लागला तसो म्हणटा आमी ऑलरेडी फावंडेशन घातलेलें आसा नव्या हेजें एक 15 ते म्हयन्या भितर जे 90% जुनी बिल्डींग आसा तेजे बांदकाम सुरू जातलें आनी नवीन बांदकाम सुरू जातलें